एक बरो दीस ते तुमकां सोमेस्तांक नाच जावच्या खाणा पासत तुम्ही वावूर नाकात बगर शाश्वत रीतीन उठच्या सस्नीक जिवीत दिवच्या त्या खाणा पासत तुम्ही वावुरा म्हणून कोण सकड अद्भुतां पळोवन जेजू क्रिस्ताच्या फाटल्यान सोदून आयिल्ले तांची अंतस्करणां जाणा जाल्लो जेजू क्रिस्त तांकां जाप दिता आनी तवळ ते लोक विचारतात तर देवान मेसूंचें काम कितें ताच्या पुताक सतमनचेंच जावन आसा म्हणून तर नाच आमच्या खाणा पासत वावरूंकच नांगी खंडीत आमी पळयत आसतना नासतांच्या खाणा पासत आमी सकड वावरून आसा पूण स्टेफानाक आमी पळोवयेत तोय थंयसर वावर ताका दिलो पवित्रज्ञ बरीत तो जावन आसा पूण तोय वावर करता खंयचें काम थंयसर रांदपाचें काम ताका दितात थंयसर वावर ताका दितात पूण थंयसर वावर केल्यार तो थंयसर पवित्रज्ञ बरीत जावन देवाचें उतार तो परगट करतालो आनी थंयसर सभे मुखार नीती सभे मुखार थंयसर ताका उबो केल्यार ताचें तोंड देवदूता बरी परजळीत जालें हें कशें साध्य जालें कित्या पासत तो सासनीक जिविता पासत वावुरतालो सासनीक जिविता पासत वावरूंक ताका पवित्रत्म्याचें बळ आसलें आनी पवित्रत्म ताका प्रेरीत करतालो आनी जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ ताणें दवरलो पवित्रत्म्या मारिफात जेजूक तो जाणा जातालो आनी थंयसर सासनीक जिविताचो अनुभव ताचे थंय जालो आनी ह्या लोकां थंय कित्याक जावना कित्याक म्हळ्यार तांचे थंय पवित्रत्म नातलो कित्याक देवाच्या त्या वर्त्या कामात जेजू क्रिस्त व्हडलें अद्भुत जावन आसा म्हणून कित्याक त्या लोकांक पातयेवंक जावना कित्याक पवित्रत्म तांचे थंय ना आनी पवित्रत्म नातलो व्यक्ती केवल जेजू क्रिस्ताक कुडीच्या सैमांत कुडीच्या अद्भुता पासत मात्र कुडीच्या दादुसकाये पासत मात्र सोदता पूण पवित्रत्म सोलो व्यक्ती कुडीचें काम करता ह्या संवसाराचें काम करता पूण वावुरता तो सासनीक जिविता पासत पवित्रत्म कितें प्रेरण दिता तें तो करता आज भावा भयणीनो आमी खंय आसा आमी जेजूक कित्या पासत सोदून आसा आमी खंयच्या अद्भुतां पासत सोदून आसा आमी खंयच्या वावरा पासत सोदून आसा आज आमकां आसचो वावर एकच जर तर ह्या संवसारान खंयचोय वावर आसा जाल्यार पोटाच्या बुके पासत आमी करता जावं पुरो पूण ताच्या की वर्थो वावर आमकां आसा जेजू क्रिस्ताक जाणा जावं जेजू फाटल्यान म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या उतरांनी हांवें जेजूक सोदूंक आसा तो कोण म्हणून हांवें जाणा जावंक आसा हाची अद्भुतां मात्र पळोवची न्ही बघा त्या अद्भुता मुखांतर तो कोण ते वर्तें अद्भुत जेजू क्रिस्ताचो तो सॅक्रिफीस तो कुर्साचो सॅक्रिफीस हांवें अनुभव करूंक आसा ताच्या विशयान हांवें जाणा जावंक आनी कितलें आमी जाणा जावं जाता तवळ आमी सस्नीक जिवीत अनुभव करता आनी तें सस्नीक जिवीत आमकां भावार्थाचें जिणें जियोंक प्रेरीत करता आमेन.